रांगणी माता बोलाय केची माता संसाराच्या लोकांच्यो गरजो सुदर्शिता बोलाय की नाटलेल्या बोलाय की पाटी दिता लाखो लाखांनी लोक जमता तिच्या चरणाक सर पडता लाखो लाखांनी लोक जमता तिच्या चरणाक सर पडता। मोरीमयेच्या सर्व भक्तिकांक कापुचीन फ्राद भावांचो प्रणाम। वेलंकणी माई वेलंकणी सैबीण बलायकेची माई ह्या मोरये विशांत आमी आयकला। वेलंकणी सैबिणी विशांत थोडी महेत वंटून घेवंक आमी कापुचीन फ्राद रिचर्ड क्वाड्रस हाणी हांव मेलवीन थोडी महेत वंटून घेवंक आशेता। ही महेत वाटून घेवच्या पयलें आमी उलोवच्या पयलें हांगासर एक व्हिडियो आसा, तो व्हिडियो तुमी पळयमसो। पाप साहेब फ्रांसीस मोरयेच्या पांयांतळा वचून मागणें करचें घडीत ह्या व्हिडियोचेर पिंतरायलां। कोवीड 19 कोरोना पिडे वरवीं लोक मरताना, इटलींत लोक मरताना, सगळ्या संवसारांत घुसपड गोंदळ उदेताना पाप साहेब अवर लेडी ऑफ डिवायन हेल्प ह्या सँक्चुअरींत वचून मागता। वैज विज्ञानी वैद्यकीय विज्ञान सगळ असहायक जाताना पाप साहेबान मोरयेच्या पांयांतळा वचून मागलें हें घडीत भोव अपुरबायेचें घडीत। Vorrei rivolgermi a tutti gli ammalati. Sono col virus che soffrono la malattia e a tanti che soffrono incertezze sulle proprie malattie. Ringrazio di cuore personale ospedaliere, i medici, gli infermieri, gli infermieri, i volontari che in questo momento tanto difficile sono accanto alle persone che soffrono. O Maria, tu risplendi sempre nel nostro cammino come segno di salvezza e di speranza. Noi ci affidiamo a te, salute degli infermi, che presso la croce sei stata associata al dolore di Gesù, mantenendo ferma la tua fede. Tu, salvezza del popolo romano, sai di cosa abbiamo bisogno e siamo certi che provvederai perché come a Cana di Galilea possa tornare la gioia e la festa dopo questo momento di prova. Aiutaci, Madre del Divino Amore, a conformarci al volere del Padre e a fare ciò che ci dirà Gesù, che ha preso su di sé le nostre sofferenze e si è caricato dei nostri dolori per portarci attraverso la croce alla gioia della resurrezione. Amen. Sotto la tua protezione cerchiamo rifugio, Santa Madre di Dio. Non disprezzare le suppliche di noi che siamo nella prova e liberaci da ogni pericolo, o Vergine gloriosa e benedetta. दैवीक मोगाची आवय, दैवीक मोगाची सैबीण ह्या कपेलाक समर्पण दिल्ल्या जाग्यार पाप साहेब वचून मागणें करता आनी हें मागणें आमी आयकलें। ह्या मागण्याचो विशय जावन आसा मोरी माई, ह्या संवसारांत आमी सक्कड पळयणारी
तू आमची बुरवशाची माई आमचो तू बुरवसो हो कष्टांचो काळ हो कष्टांचो वेळ आमी तुका समर्पण दिता थोडे कष्ट हो थोडो कष्टांचो संदिग्ध परिस्थितीचो काळ तूं नेव रावन आमकां वेगीनच संतोष आनंद फाव कर सर्व विज्ञान वरांतलें आमकां तूं राख मोरीमये हो संसार तशेंच आमकां सगळ्यांक तुका आमी समर्पण दिता आमचें संरक्षण तूं कर आनी ह्या मागण्यांत पापसाहेबान मोरयेक पिडेस्तांचे भलायके म्हणून उलो केला उल्लेख केला तर फ्राद रिचर्ड पिडेस्तांचे भलायके म्हळ्यार कितें फ्राद मेल्विन ह्या दिसांनी मनशाक दैहीक शारिरीक मानसीक आनी आत्मीक भलायकी भोव चड गरजेची ह्या खातीर जायतीं जाणां ह्या दिसांनी म्हणटात फादर तुमच्या आराधना वेळार तुमच्या मिसा वेळार आमच्या खातीर मागा आमकां बरी भलायकी जाय जाय जायत्यो उल्लेख येतात जायतीं जाणां इसारतात आनी ताणें मागिल्लें देव तांकां दिता जायतीं जाणां म्हाका म्हणटात फादर आमकां मागिल्लें मेळ्ळें आनी हें जावन आसा देवाची पदवी आनी महिमा परगट जावची वर्ती कुणा आनी असली भलायकी मेळटा आसतना आमकांय भोव संतोश भोगता कित्याक आमच्या भुरग्यांनी बऱ्या भलायक्यांत आसा जाय आनी असें आसता थोडीं जाणां मोरयेमये लागीं विनंती करून आसात आनी मोरयेमयेच्या मजतीन जायती भलायकी तांकां मेळ्ळ्या आनी प्रत्येक जावन वेलंकणी माता म्हणली आमची भलायकेची माई अम्मा वेलंकणी हिच्या नांवार मागोवन जायत्या जाणांनी भलायकी घेतल्या आनी ह्या विशयान आमकां चड खुशी भोगता पिडेस्तांची भलायकी हो वील उलो लदिनेन ती आमकां मागोवंक मेळटा आनी मोरयेमयेक आमी पिडेस्तांचे भलायके म्हणटा आनी पिडेस्तांचे भलायके ही भलायकेची माई वेलंकणी साहेबिणीचो प्रस्ताप तुवें काडलो वेलंकणी साहेबीण वेलंकणी माई ही भलायकेची माई खंडीत हिच्या हिचे भक्तीपणा विशयांत एक चरित्र आसतली कशें ग्वादलुपेची साहेबीण लॉरेटोची साहेबीण फातिमा साहेबीण एक चरित्र आसा गी तशेंच वेलंकणी साहेबिणीकी एक चरित्र आसतली कित्याक म्हळ्यार मोरी माई दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार तिचे प्रसन्नता दिल्ल्या वेळार ती उलयता ह्या पवित्र एका जाग्यार एक देवाळ बांदा म्हज्या उगडा आसाक हे आमच्या बापा नमान मोरये तुमी म्हणा अशले संवाद ती करता तर वेलंकणी साहेबिणीक खंडीत एक चरित्र आसतली ह्या चरित्र विशयांत ह्या हें भक्तीपण कशें सुरवात जालें ही चरित्रां आमकां 16व्या आनी 17व्या शतमानांत पळोवंक मेळटा पयल्यार मोरीमाय डिस्ट्रीक्ट पडली एका हिंदू भुरग्याक वेलंकणी जावन 7 मैलां पयस अशें नागपटना म्हळ्ळें एक शहर आनी ह्या शहरांत आसल्या एका हिंदू मानेस्ताक हो भुरगो दूद व्हरून वेतालो सकाळींच्या वेळा एक फावटी सकाळींच्या वेळा हो दूद व्हरून वेता आसतना तो वेलंकणी जावन अण्णा पिळ्ळे म्हळ्यार मार्गा लागीं पावता आसतना ताका पुरसाण भोगली आनी तो चिंती लागलो चिक्के सुसेग हांवें घेयचय आनी ह्या खातीर तो पळयता आसतना तेंय एक तळें आसलें आनी तळ्या लागीं एक व्हडलो गोळी रूख आसलो आनी त्या गोळी रुखा लागीं हो गेलो आनी चिक्के विशव घेवंक लागलो आनी ताका थंय न्हीद पडली आनी अशें न्हीद येता तो आसो न्हू उठ्ठा म्हणटा आसतना ताच्या मुखार एक व्हडलें वारें येवचें ताका दिसलें आनी तो चिक्के घाबरलो आनी त्या वाऱ्या मोद्यागात ताका पळोवंक दिसली तित एक सोबीत स्त्री एका भुरग्याक घेवन ताच्या मुखार उबी रावली आनी आंबोर पिके हांसो न्हू त्या भुरग्या लागीं म्हणा लागली म्हज्या भुरग्याक चिक्केन पियोवंक दूद दी आनी हो भुरगो वेता आनी तें दूद त्या भुरग्याक दिता आनी मरी मांय तें दूद त्या भुरग्याक पियोंक लायता आनी अशें आसता हो भुरगो तिकस्स पळोवन आसतना ती थंय धांवन नपयस जाली आनी उपरांत हो भुरगो आपलें दूद काडून धांवन धांवन वचोन त्या हिंदू मानेस्ताच्या घरा पावता आसतना वेळ जालो पळोवन हिंदू मानेस्ताक इतलो राग आयलो गी तो रागान पेटलो आनी दुसरें दूदय उणें आसलें जाल्यार ताणें तापडतपी तें दूद घेतलें रागान म्हळ्ळें अशें भितर गेलो आनी आपल्या बुकेल्ल्या भुरग्याक तें पियोंक दिवंक लागलो आनी अशें आसता विचित्रत्व घडलें कसलें तें नॉवल म्हळ्यार
त्या दुधाच्या आयदनांतावन दूद वमतोन वडचे बरी ताका दिसले आनी दूद सडसड जावन आयले असे आसता। हो हिंदू मानेस्त त्या भुरग्या लागीं इसार लागलो कितें घडिल्लें म्हूण आनी ह्या भुरग्यान घडिल्लें सगळें ताका आसा तशें सांगलें अशें आसता। तो म्हणा लागलो हांवूय तुजे सांगात येता ती मोरी माय दिश्टीक पडिल्लो जागो म्हाका दाखय। दोगी जाण थंय गेले आनी थंय वचून पळयत आसतना कितें जायतें बरें पूण ताका दिसलें थंय एक शांत वातावरण ह्या मनशाक बगलें आनी अशें आसता त्या थंय आसल्या तळ्याक आजुनी मोरयेचें तळें म्हणटात। आनी हें देवासपण आनी तें जालें एक अजाप सगळो लोक मानूंक लागलो चड आनी चड लोक थंय येवंक लागलो आनी त्या देखून हो शार नांव वाडलें हें पयलें जावन आसा। आनी एक तरेन मोरी माई एका भुरग्याक दिश्टी पडल्या तो आणलो म्हळ्यार इल्लो तोंड्या टायप आसा आनी अशें आसता ह्या भुरग्याक चलोंक जायनातलें। तो भुरगो घरांत आसलो ताची आवय ताका एका जाग्याक व्हरताली त्या जाग्याक म्हणटात नाडू तिट्टू। नाडू तिट्टू म्हणल्या कडेन थंय एक उबार पर्वता बरी आसा आनी थंय एक अंजुराचो रूख आसा। तें नाडू तिट्टू म्हणल्यार त्या पर्वता लागीं ह्या भुरग्याक व्हरन ती आवय दवरताली आनी ताचे सांगात थोडें ताकी ती दवरताली। त्या जाग्यार वयचे पयणारी सगळे त्या जाग्या लागीं त्या रुखा लागीं येताले आनी थोडे विशयो घेता आसतना थोडे ताकपी येताले आनी थोडे पयशे ताका दिताले आनी तो जमयतालो आनी ताच्या खर्साक ते जाताले। अशें आसता तो हें ताक काडून लोकांक दिवनूच आसता आसतना हाका एक व्हडलो उजवाड ताच्या लागीं येवच्या परेन दिसलो। हो उजवाड लागीं येता आसतना हो भियेलो भुरगो आनी भियान म्हणल्या परेन तो कांपन आसलो आनी त्या उजवाडांत परत एक ताका सोबीत स्त्री लागीं येवची दिसली आनी ह्या स्त्रीयेन लागीं लागीं येता आसतना तिच्या सांगात आसलो एक बाळकी ताका दिसलो आनी अशें आसता ताचे थंय आसली ती भिरांत मायक जाली धैर ताचे थंय भरलें आनी ती म्हणा लागली म्हाका जिकें पियोंक दी आनी हो भुरगो आपणें थंय आसले ताक तिका पियोंक दिलें आनी ताचे उपरांत थंयच सरपडलो। कित्याक ताका एक विचित्र अनुभव जाल्लो हो अपुरबायचो अनुभव तो आनी सरपडोन तिका नामान करूंक लागलो आनी उपरांत ती ताका पळोवन हांसा लागली आनी म्हणा लागली हो जागो म्हज्या भुरग्यांच्या बरेपणा खातीर वापरूंक शकतलें हांव आनी हो जाग्यार जायतें बरेंपण जातलें ती म्हणा लागली। आनी उपरांत ताका ती म्हणा लागली तूं वचोन हें एका कथोलीक क्रिस्तांव मानेस्ताक सांग हांगा एक ताणें इगर्ज बांदी जाय या कोपेल बांदी जाय म्हण। आनी ह्या वेळार ताच्या मुखा म्हळ्यार ह्या भुरग्याच्या मुखा म्हळ्यार बेजार भरली भुरग्यान पळयली आनी तो म्हणा लागलो हांव कसो वचूं म्हाका चलोंक जायना हांव तोंडो जावन आसा आणलो जावन आसा म्हाका वचोंक जायना म्हणटा आसा। मोरी माय म्हणा लागली उठ म्हजी खुशी चारी कर आनी ह्या वेळार तो भुरगो आपल्या त्या आसक्त जाल्ल्या पांया वयर ताका एक सकत भरली अशी सकत भरली गे तो उठून उडी मारून नाचोंक लागलो नाचोन ओडा संतोशान म्हणल्या बरी तो मोरयेक पळयंक लागलो आनी थंय मोरी नापयन जाल्ले थंय वेळा मोरी नापयन जाली आनी हाचे उपरांत तेंत एक दृश्य ह्या क्रिस्तांव मानेस्ताक फुडल्या राती पडिल्लें जावन आसा आनी ह्या भुरग्याक कितें मोरये मायेन सांगलें आनी ताका पडिल्लें सोपण ताळ पडतालें आनी त्या क्रिस्तांवान उपरांत भोव एक ल्हानशें सोबीत एक इगर्जे बरें आसलें कोपेल थंय बांदलें आनी ताच्या दिश्टी कितें ती मोरी माय दिश्टी पडली ते सगळेच एक इमास ताणें केली आनी त्या आल्तारीर सोबयली आनी ह्या देखून जायत जाण थंय येवंक सुरू जालें आनी तिका आरोग्य माता म्हळ्यार भलायकेची माय म्हूण ताणें मानूंक सुरू केलें आनी अशें मोरये मायेची भक्त विस्तारली। मोरी माय दिश्टीक पडली मोरी माय प्रसन्न जाली दोन गणितां भोव अपुरबायेन तुवें विवरयलीं आनी ह्या दोनूय गणितांत एक बारेती नारी जावन म्हणले बरी म्हळ्यार कापड न्हेसोन मोरी माय भुरग्याक कण घेवन जेजू बाळकाक कण घेवन दोन पटी दिश्टीक पडटा एक पावटी हिंदू भुरग्याक आनी एक पावटी एका आंदल्या भुरग्याक तो हिंदू जावन आसा न्ही गे वय तो हिंदू जावन आनी ह्या दोनूय गणितांनी आमी आजाप देखता एक पावटी पयल्या गणितांत भुरगो जेजू बाळकाक दूद दिता आनी तें दूद उणें जायना दूद सड जावन उंच येता। दुसऱ्या गणितांत तो आणलो सोलोंक जायनातुल्लो
बहुशा जल्मा तसो आसलो कोण ना आवय थंय हाडन तिका ताका दवरतली आनी ताकी ताकी विकून ताचें पोट तो भरतलो आनी तो घडयेन किणान उडता आनी चलता दोन अजापां मोरीमाये वरवीं तीं जातात. आनी एक विशेश कितें गे म्हळ्यार ह्या दोनूय गडितांत मोरीमाई जेज बाळका सांगाता दिस्टेक पडटा. हे असो अर्थ कितें जवयेत मोरीमाई आनी जेज मदलो तो संबंद व्यक्त करूंक, देव आनी रसनारा मदलो तो संबंद व्यक्त करूंक, सुमी आनी शिस हांच्या मदलो तो संबंद, तो बांद, तो गट आसलो, तो बलिश्ट आसलो संबंद व्यक्त करूंक जावंक पुरो. एक गडीत आमी खंडीत सांगयात मोरीमाई एकच व्यक्ती ह्या संवसारांत जेजू जल्मताना तशेंच जेजू मरण पावताना हजर आसले, दुसरें कोणूच नातली मोरीमाई शिवाय दुसरें कोणूच नासली. देखून थंय एक एक विंगड करूंक जायनातलो तो संबंद मोरीमाई आनी जेजू मदलो. आनी ही मोरीमाई जेजूची आवय, देवाची माई, आमची आवय, ह्या संवसाराची आवय, पवित्रसभेची आवय म्हूण सांगूंक ही मोरीमाई आशेता कोण ना आनी हें सत म्हणून आमी मानतात. तिसरें कशें मोरीमाई दुसऱ्या जाग्यांनी दुसऱ्या दुसऱ्या व्यक्तींक दिश्टीक पडिल्ल्या वेळार उलयली गी, हांगासरी मोरीमाई उलयता नेंगे म्हाका इल्लें दूद दी, म्हज्या भुरग्याक भूक लागल्या या तान लागल्या या वोस त्या कथोलीक मानेस्ताक तूं सांग अशें मोरी उलयता. म्हळ्यार मोरी आजुनूय आमच्या संगाता उलयता, आमचो हुस्को तिका आसा. शहरांत ती उलयली उलयली वयाना शहरांत जेजू सांगता ती म्हणा लागली तांकां दाका सरो उणो पडला आनी म्हणा लागली तो कितें सांगता तें करा. आनी मोरी माय आनी जेजूच्या वरतें संबंद सोग खुणा जावन आनी एक पयलें अजाप जेजूचें थंय घडलें वय. आनी त्याच त्या विनवणेचो तो एक शिगूण मोरीमाई आजुनूय आमच्या मदीं दाखोवन दिता. वय ही दिश्टीक पडली ही मोरीमाई हें घडीत लोकांक कळटा आसतना मोरीमायेचें भक्तीपण सडलें, लोक हरिहरिनी थंय वसोंक लागलो आनी ती मोरीमाई आरोग्य मात जाली म्हळें. आनी कसलें सडीत थंय जालां गे घडलां गे वय. हे 16व्या शतमानाचें मात्र हांवें तुमकां सांगलें, 17व्या शतमानांत आनी एक अजाप घडिल्लें आसा. 17व्या शतमानांत पोर्चुगीज तारू आपल्या नाविकांक घेवन चायनाच्या माखावो बंदरांत रावन सिलोनाच्या वाटेर वचून आसले. आनी अशें आसता एक व्हडलें वारें वादळ येवन थांतून हांव तांकां बाच्या वित्त ना म्हणल्या बरी तांकां बगलें. आनी अशें आसता ते चिंती लागले कितें करचें, दिंबेर ते पडले आनी त्याच दर्याचे नेकेत्र जावन अशा मळये लागीं ते मागोंक सुरू जाले. आनी अशें ते मागा लागले की आमकां बाचाव कर, आमकां राख म्हूण ते मागता आसतना मोरीमाईन तेजें मागणें आयकलें आनी तांचे तारू येवन पावले दर्याच्या तडीक वेलांकणी लागीं. आनी तो दीस जावन आसलो सप्टेंबरची 8 तारीख मोदी साहेबीचे मोरयेचो जल्म दिवस. आनी एक व्हरते असरी बरी ते त्या तारवात जावन देंवले आनी तेंय तशे कोपेला भितर गेले. आनी कोपेला भितर वेता आसतना मोरयेची इमास पळोवन ते संतोसले आनी ते म्हणा लागले आमकां मोरयेन बाचाव केलें, आमकां मोरयेन राखलें आनी ह्या देखून आमी मोरयेक एक सोबीत इगत बांदतले. हांव पुढच्या फावटी आमी येता आसतना आनी हे तांणी दुसरे फावटी येता आसतना जारी केलें. जारी केलें कशें म्हळ्यार तांणी बरी एक इगज थंय बांदली आनी थंय त्या नवें खोपेल म्हणटा आमी ताका इगज म्हणचा की नवें खोपेल तांणी बांदलें आनी इतले सोबाय ते आसले की आनी तांणी कितें केलें पवित्र पुस्तकाचे वर्ते 17:8 आसचे दाखोवणे 8 आसचे पोर्सेलन पळयो म्हणटा आमी. पोर्सेलन पळयो म्हळ्यार हे जायते सडीक मोलाची एक वस्तू, मोलादीक वेरी एक्सपेन्सीव वय बरें मोलादीक वस्तू ते हाडून तांणी ती आल्तार सजयली. आनी उपरांत मोरयेक कृतज्ञता जावन आजून तुमी गेले जाल्यार वेलांकणींत बजलिकाच्या मेन आल्तारी वयर हे पोर्सेलन पळयो ते आसात. आनी हे जावन आसा वर्तें पण तांचे
त्या देखून ह्या पोर्चुगीज नाविकांनी कितें तें बसयलेलें तें ताणी कर्ण दाखयलें आनी आपुरबायची इगर्ज ताणी थंय उबी जाली. आनी हें जावन आसा तिसरें अजाप. तेंय मोंती सायबिणीच्या फेस्ता दीस नाविकांक ती मोरी माई राखता आनी एक बसोवणी केल्ल्या वरी एक आंगवण केल्ल्या वरी जावंक पुरो हे नाविक ते एक कपेलगी ह्या इगर्ज बांदतात. आतां मोरयेची एपॅरिशन्स म्हणटा हांव मोरी तवळ तवळ डिस्ट्रीक्ट पडल्या मस्त संवसारांत दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यार हजार पोटी हजार जाग्यांनी ती डिस्ट्रीक्ट पडल्या. पूण पवीत साहबान सबार ही एपॅरिशन्स ही डिस्ट्रीक्ट पडिल्ली घडीत अध्ययन केल्यांत होलीसी हे अध्ययन करता तांचे पैकी प्रत्येक जावन 300 एपॅरिशन्स येदोळ पवीत साहबेन स्टडी केल्यांत अध्ययन केल्यांत आनी स्टडी केल्ल्या ह्या अध्ययना पैकी एपॅरिशन्सा पैकी ह्या डिस्ट्रीक्ट पडली हे गणितां पैकी थोडी मात्र पवीत साहबेन येदोळ वय हें सत मुरी डिस्ट्रीक्ट पडल्या जें कितें घडटा थंय एक अजाप विजमीत घडलां हें सत हें खरें म्हणून पवीत साहबेन सांगलां आनी मान्यता दिल्या. जावंक पुरो ग्वादलुपेची सैबीण फातिमा सैबीण लुट्स सैबीण आनी जपानांत आसली आवर लेडी ऑफ आकिता बेल्जियमांत आसली आवर लेडी ऑफ गोल्डन हार्ट आवर लेडी ऑफ द वर्ल्ड आफ्रिकाची आनी आवर लेडी ऑफ हेल्प अमेरिकाची असले डिस्ट्रीक्ट पडली ती गणितां पवीत साहबेन स्विकार केल्यांत एक मंजूर केल्यांत म्हणयात वही म्हूण सांगलां. तशेंच वेलंकणी सैबिणीक ह्या वेलंकणी सैबिणीचें ही आजापां कसली मान्यता ह्या पवीत साहबा कशें पळयता. पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते नवें कोपेल ही आजापां ह्या पवीत साहबा कसली मान्यता. पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते नवें कोपेल ह्या पवीत साहबा कसली मान्यता. नवें कोपेल पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते ह्या पवीत साहबा कसली मान्यता. ही आजापां पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते नवें कोपेल कसली मान्यता. ही आजापां ह्या पवीत साहबा पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते नवें कोपेल कसली मान्यता. ही आजापां ह्या पवीत साहबा नवें कोपेल पोर्चुगीजा धरी उबी जाल्ले ते ही आजापां ह्या पवीत साहबा कसली मान्यता. मायनर बेजिलिक म्हण डिक्लेर केल्ले उपरांत पापा जुआंव 23 ही आमची मायनर बेजिलिका सेंट मेरी महाबेजिलिकाच्या हुद्द्याक मेळयली. आनी अशें आसता ह्या वेलंकणी सैबिणीचे नवें सांव विस्तारलें चड आनी चड लोक येवंक सुरू जालो आनी हरयका जाग्यांनी ते पासारली. त्या देखून आजून आमी वेलंकणीक उदेंतीचे लुट्स म्हणटा ताका इंग्लिशान म्हणटात लुट्स ऑफ द ईस्ट होय उदेंतीचे लुट्स म्हणटा आनी हे आजुनी इतलें प्रख्यात जालां की लोकांक वेलंकणी माय म्हणली आमची माय म्हणल्यार बरी जाल्या. उदेंतीचे लुट्स म्हणून ह्या मायनर बेजिलिकाक पाप सायबानच ते एक बिरुद दिल्लें म्हळ्यार अधिकृत जावन घोशण करता आसतना थोड्या संगतीक पवीत साहबेंत जावन मान्यता लाबता थोड्याक मेळना थोड्याक मेळना म्हळ्यार खंयच्याय की खंयचें घडीत जाल्यार एक पवीत साहबा मस्तू गुंडायेन विज्ञाना प्रमाणें जावन पुरो वैद्यकीय प्रमाणें हे सगळे त्या प्रमाणें स्टडी करून वेता. अशें थोडे संगती थोडीं घडितां पवीत साहबा फॉर्मली एप्रूव थोडीं इट इज इम्प्लिसिटली एप्रूवड हांगासर वय हांगासर इम्प्लिसिटली इट इज एप्रूवड मायनर बेजिलिका जावन. तर फ्राद मेल्विन एक यात्रीक स्थळाक मान्यता मेळत जायतर कसले संगती गरजेच्यो जावन आसात. खंडीत जावन साबार संगती पवीत साहबा पळयता आनी थोडीं कारणां आसात थोडीं कारणां हांवें दिवचीं जाल्यार जें कितें घडता खंयच्याय एका यात्रीक स्थळान जावंक पुरो यात्रीक जाग्यार जावंक पुरो ह्या दिसवणे वरवीं ह्या प्रसन्नते वरवीं कितेंय तें घडता तें आमच्या बावार्थाक आनी बावार्थाच्या सतां विरोध वचोंक नजो तें मस्त गरजेचें. दुसरें जें कितें घडता
इट शूड बी समथिंग एक्सेप्शनल एक्सेप्शनल इट देर शूड बी सम मिरेकल म्हळ्यार थोडे एक विजमीत आसूंक जाय एक आजाप थंय घडोवंक जाय एक्सेप्शन म्हळ्यार एक असामान्य ते सदां जायना एक असाधारण घडीत असामान्य घडीत आमकां ते आमकां जालां म्हणून खंडीत पातयेता हांव पूण कशें जालां म्हणून आमकां विवरण दिवंक जायना वैजांक ते विवरण दिवंक जायना विज्ञानाक ते कितें कशें घडलें म्हणून सांगूंक जायना म्हळ्यार इट इज समथींग सुपर नॅचुरल सैंबावर्त तें म्हणटा आतां अजाप विजमेत घडता धकल्याक वेलंकण सैबिणीच्या त्याच डिस्ट्रिक्ट पडणे वरवीं पळय तो हिंदू भुरगो दूद दिता पूण दूद उणें जायना दूद सडता एक असाधारण एक्सेप्शनल सुपर नॅचुरल घडीत आमकां विवरण करूंक जायना आणलो थंय आसलो मुरयेन ऊट तक्षण ऊट वस म्हळें तो उठलो आनी सरलो दीस इज एक्सेप्शनल आनी सुपर नॅचुरल घडीत हें जावन आसा दुसरें घडीत तिसरें घडीत हें दुसरें तिसरें कारण जावन जाल्यार कोणाक मोरीमाय डिस्ट्रिक्ट पडटा भुरग्याक जावंक पुरो या व्हडांक जावंक पुरो प्रायवतांक पुरो तरणाट्याक कोणाक जावंक पुरो हांगासर हिंदू भुरगो वय पूण सडता हो एक मोरीमाय डिस्ट्रिक्ट पडली थोड्यांक कथोलिकांक आनी त्या कथोलीक कुटुंबाचो भावार्थ बॅकग्रावंड म्हणटा हांव तो बरो आसूंक जाय आनी कोणाक डिस्ट्रिक्ट पडटा तांची एक मानसीक भलायकी तांची भलायकी बरी आसूंक जाय एक मनीस अस्वस्थ जाल्यार म्हळ्यार मानसीक जावन एक अस्वस्थ जाल्यार ताका तें एक नीज कारण म्हणून सांगूंक जायना डिस्ट्रिक्ट पडल्या उपरांत त्या व्यक्ती थंय त्या लोकांक थंय त्या भुरग्यां थंय जावंक पुरो व्हडां थंय जावंक पुरो एका रितीची बदलावण घडता एका रितीचें परिवर्तन घडता आनी त्या व्यक्तीचें देवासांव जावंक पुरो भक्तीपण जावंक पुरो सडता मागण्यांत प्राजितांत ती व्यक्ती क्रिस्तात वेळ तांचो वेळ आनी तांकां साबार सोसणीकाय आसता मस्त कश्ट संकश्ट तांकां येतात थोडे पोटी तांकां एक सुरें घालतात मस्त परिक्षा जाता तांची मस्त परिक्षा जाता आनी थोडे पोटी इतले की तांकां एक सुरें जाग्यार व्हरून कलचें पुरा तसलें एक आसतना हो लोक जावंक पुरो हीं भुरगीं जावंक पुरो देखी मोरयेक पळयल्लीं ती सोसणीकायेन आनी की चड धैर्या तांकां जातात आनी जर तर असलीं शेगूण थंय आसता तर तसलीं गडितांत एक नीज म्हूण जालें तिसरें कारण चवथें कारण आमी पवी सभेंत आमच्या भावार्थांत एक पब्लीक रेवलेशन म्हणून आसा आनी एक प्रायवेट रेवलेशन म्हणून आसा पब्लीक रेवलेशन परगट जाल्लें तें उगडापण सगळो बायबल पोरणो सल्लो जावं दी नवो सल्लो जावं दी इट्स ए पब्लीक रेवलेशन सगळ्यांकी वास येत सगळ्यांकी कळी जाता हें पब्लीक रेवलेशन पूण प्रायवेट रेवलेशन कसकी उगडापण आसा तें थोड्यांक मात्र लाबता आनी तसलें रेवलेशन मोरीमायगी हे डिस्ट्रिक्ट पडिल्ल्या वेळार हें रेवलेशन दिता हें उगडापण दिता तुमी मागणें करा तुमी नमान मोरये म्हणा तुमी तुमची जिणी बदलया हें पुरा मोरयेन दिवचें तें प्रायवेट रेवलेशन थोड्यांक मात्र आनी ह्या प्रायवेट रेवलेशन थोड्यांक दिताना तीं तें रेवलेशन तें उगडापण प्रगट करतात लोक पत येता आनी लोक येवंक सुरू जाता लोक सांगता मेळटा सांगता देवाक हरसिता अर्घान दिता मागणें करता हाचें हें जावन आसा प्रायवेट रेवलेशन अशें जाल्यार सांगती आसल्यार खंडीत पवित्र सभा एक पुणशेत जावंक पुरो एक खंयचें एक असलें डिस्ट्रिक्ट पडचें थंय गडीत मुरयेचें एक वय सत म्हणून एक मान्यता दिता एप्रूव करता तुवें म्हाका सांगिल्लें आसा उडा आसा म्हाका तूं वेलंकणी तीन पावटी गेलाय म्हणून वय हांव तीन पावटी गेल्लो वय मस्त संतोस तूं हे तीन पावटी गेल्ल्या वेळार तुवें थंय पळयल्ल्यो संगती या खंय वेलंकणीचे खंय हांगासर देवासांव खंय आसल्यार आनी तें भक्तीपूण आसल्यार हाच्या विशयांत एक सडीत महेत आमकां सांगयात की खंडीत जावन हांव वेलंकणी पयलें पावता आसतना जायते जाणांनी उलयल्लें सांगिल्लें आयकल्लें
पूण म्हज्या नीज दोळ्यांनी पळयतना जायती वीज मेता म्हाका थंय दिसून आयली. लोक हरी हरीन येतालो पूण थंय आसचे ते देवस पण आनी पळयत आसतना बरी खुशी जाली. दुसरें हांवें पळयलां, हांव डिवायन रिट्रीट सेंटर पोटांत रेतेर दिता आसतना जायते जाणां सांगचे आसा आमी हांगा हांव न्हू वेलंकणी वेता हांव फादर. आनी हे जायते जाण वेताले आनी जून आनी जुलय म्हयन्यांत मुंबयत हांव न्हू जायते जाण मास्ली पागी येतात आमच्या डिवायन सेंटराक. ते सगळे व्हडले व्हडले ग्रूप जावन थंय वेतात. आनी हांवें आयकलें जुलय म्हयन्यांत म्हळ्यार जुलय 16 तारखेचे त्या वेळार थंय एक जायते ग्रूप येतात ते मास्ली पागी प्रत्येक जावन ते बसीन सायडीचे वय. आनी आमचे थंय कापूजी न्ही आजाक महाराष्ट्रा प्रोविन्साचे थंय तांचे सांगात येतात आनी तांचे थंय देवस पणून ते आटापतात. पंगडाक पंगडाक ताण येतात वय हांगा दवरून तो पंगड मुखार सून वेता. हे देवस जावन ते मांडू हाडटा कित्याक की म्हळ्यार तांकां मुखार दर्याक वेता आसतना मायेक आदार तांकां सांबाळची तांकां बरी भलायकी दिवची हे तांची पातेणी जावन आसा. आनी आजूनय हांव पळयता जायतो लोक म्हणटा आमी वर्सा एक पटी म्हणी वस जाय वेलंकणी एक दोळ वेलंकणी आमी एक वर्सा वसनांतल्यार मोरी माय आमच्या दारा बगलार येवन आमकां आपयता म्हणटात. इतली एक भक्त आनी इतले एक बरें पण मोरी मायेचे ते आटापून आसात. हे आमच्या तमिळनाडूच्या वेलंकणी जाल्यार आमच्या उडपी दिसेसीन ती एक वेलंकणीचे वरते पुनशेत आसा ते कलमाडींत आसा. आतां भोव आपुरबायन सोबयलां तें आनी ह्या कलमाडीच्या पुनशेताक तें बेस्त शेपर आसा न्ही वय वय ओके एक बोट टायप आसा ते तारून टायप आसा आनी ते पयले आमचे म्हण दिसता ह्या एरियांत तसले काय पळोवना हांवें पूण थंय बारी जण लोक येता. अशें आसता हे फेस्त आमी सप्टेंबर 8 तारखे करिना. आमचे कलमाडींत हे फेस्त ऑगस्टाच्या 15 तारखे स्वातंत्र दिनाचरणे दीस भोव व्हडा दाबाजान करतात आनी जायतो लोक थंय येता. अशें आसता तुमी वेलंकणीन पळयत जाल्यार जायते जाणां सांगचें आसा फादर एक पुटी हे तुमी फ्लॅग होयस्टिंगाक म्हळ्यार तो बावटो उबोवचो नोव्हेंबराच्या पयल्या दिसा तो हे म्हण सांगतात पूण हांवें दोळ वसोंक जावना आनी मुखार कंडी जावन वसो जे म्हण आसा ते म्हणटा ताचें एक वर्णन करता आसतना आमच्या आंगाची लोवंत नीट जाता. तशें जाल्यार तें गडची वीज मेता कितली आसोंक पुरो तर सगळ्या लोकांक एक वर्ते अभिमान आनी भक्त आसा त्या मोरी माया लागी. प्रत्येक तरां वेलंकणी मायेचें एक नवें सांवो आनी तें देवासपण आजुनी विस्तरता आनी ती माय आमकां विसारलें दिवनूच आसा. वेलंकणी सायबिणी विशांत ह्या वेलंकणी सायबिणी सरशीन गेल्ल्या वेळार मागल्या वेळार मोरी माई आमकां गूण करता आमकां बोरें करता आमकां राखता सांबाळटा संरक्षण दिता म्हणून तुवें सांगलें. आनी हें सत आमी सक्कड हें आमी पातयेता ती मोरी माई भलायकेची माई आमकां कंडीत राखता बरी भलायकी दिता म्हणली त्या बरवशान तिच्या पांयांतळा आमी हर एक दीस म्हणल्या बरी तेरसा मुखान जावंक बरो लदिनी मुखान जावंक बरो वेता. सप्टेंबराची 8 तारखेर वेलंकणी तमिळनाडू थंय मद्रासांत हे फेस्त करतात. आमी हांगासर मंत्री सायबिणीचें फेस्त करता तर ह्या मोंती सायबिणीच्या फेस्ताच्या ह्या नव्यानाच्या दिसांनी असलें एक देवासांव आमच्या जिवितांत तें भक्तीपण मोरयेचें वाडोवंक जाय आनी वाडाचें. हीं अजापां आजुनी घडोवनंत आसात बरेंपण जावनंत आसा चड आनी चड हित मापान लोक बरी भलायकी घेवनंत आसा हें चड भोव खुशयेचें कित्याक मोरी माय भलायकेची आवय आमकां भोव लागसली जाय जाल्यार बरी भलायकी दिता आसतना खाना शहरांत उणें पडिल्ल्या कडेन तिच्या हजारपणा देखून जायतें बरेंपण तिणें भरती करून दिलें. आज आमच्या कुटुंबांनी सयत उणें पडिल्लें कितेंय आसा तर भलायकी जावं दी या आमचो भावार्थ जावं दी सगळें ती मोरी माई आमकां भरती करून दिताली. त्याच भलायकेच्या मायेच्या नांवान सगळ्यांकी आमी बरें मागता. वेलंकणी माये आमा पासत विनती कर. वेलंगणी माता भलायकेची माता संवसाराच्या लोकांच्यो गरजो सुदर्शिता भलायकी नाटलेल्या भलायकी पाटी दिता लाखो लाखांनी लोक जमता तिच्या चरणाक सर पडता लाखो लाखांनी लोक जमता तिच्या चरणाक सर पडता.